Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Congress सरकार जे आश्वासन दिता ते खरें करून दाखयता. आमचे चिदंबरामान सांगलां, आमचें सरकार आयलें एक म्हयने भितर आमी लिगल टीम हाडून गोंयांत बसयतले, सगळे सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट सगळे स्थळी करतले आनी एक म्हयने भितर आमी लिगल मायनिंग कमेन्स करतले, हें स्पश्ट आश्वासन चिदंबरामान दिल्लें आसा. आमचे मॅनिफेस्टो के आसतलें की बीजेपी पक्ष जो पळय कॅन्डिडेट दिता आनी जो आमदार निवडून येता मतदारसंघात ते इनसफिशियंट आसा आनी ते काम करून लोकांचे जे प्रश्न आसा पळय ते मिटोवंक पावले ना. येणारा जो सरकार आसा तो गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस पार्टीचोच सरकार येतलो. आनी युतीचो उमेदवार संतोष सावंत एका काँग्रेस पार्टीचे पुराय पाठबळ दिवपाक आमी खंबीरपणान हांगा तेंच्या बरोबर आसा. एक लक्षांत येता, लोकांचो एक निर्धार आसा, गोंयच्या प्रजेचो निर्धार आसा की परत बीजेपीच्या सरकाराक ह्या गव्हर्मेंटाक सत्तेर हाडप ना, हो पूर्णपणे निर्धार गोंयच्या जनतेन केल्लो आसा. आतां आमकां बीजेपीन लास्ट टायम प्रॉमीस केल्लें, आमी बीजेपीक हाडलो आमी निवडून. सो बीजेपी आतां 10 वर्सां जालीं बीजेपी कडेन जायना, मायन तांकां नाकात मायन चालू केल्ल्यो. सो आमी आतां काँग्रेस पार्टीक आनी गोवा फॉरवर्डीक वोट करतले की तेंचे आमकां एश्युरन्स दिला की मायन जाता तितले बेगीन चालू करतले. सो आमी तांकां एक चान्स दिवपाक जाय सगळ्यांक मेळोन आनी तें काम करून दाखयतले मायनीस इशू.